आमकां कशें कळटलें जेन्ना आमी हें उतर आमी आयकलां आनी तेंच आमी उलयता. कसलेय परिस्थिती आमच्या जिवितान पासून येयली जाल्यार आमी तर उतर उलयना पूण संवसाराचें उतर उलयता म्हटल्यार आमी आजून पासून स्वत मानूंक ना. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. सो आमी सुरवात करुया. आर्गां तुका बापा, वाखाणणी तुका बापा ह्या दिसा खातीर, ह्या वेळा खातीर, वो आयचो आमचो पयलो दीस रितीराचो आमी तुजेर पात येता दोनया. कित्याक तुज्या बगर आमच्यान कितेंच करूंक जायना. तुवें आमकां तुजो पवित्र आत्मो दिला, जो आमचो हेल्पर, जो आमचो आदारी, तो आमकां आदार दिता आनी तूं जोण एकल्याक वळखताय. जी कोण हिंगासर पयले फावटी येयल्या ओ जी कोण भाव भयणां आमची येत आसा तेंच्यांनी तुज्या उतराची गोरसाण चाखल्या दोनया. आनी हें उतर आमच्या जिवितान ना जाल्यार आमी कित्याकूच सुटपारो ना. कित्याक ह्या उतरान सगलें आमकां कृपा आहा जी आमकां देवान एक बेसांव कशें दिल्लें आसा. आमचो देव जावन आसा काकलुतसार देव. आमकां देवान सगलें शांतीन भरलां. पूण जायते परिस्थितीन आमी ही शांती अणभवना. कित्याक आमच्या तोंडानसून कसलें उतर भायर सरलां तेजेर दवरलेलें आसा. आर्गां तुका बापा, वाखाणणी तुका बापा, तूं जोण एकल्याक हिंगोर नांवान उलो करून तुवें तांकां हिंगोर हाडलाय म्हूण हांव तुका आर्गां दितां. आनी जें कितें तूं आमकां शिकोवंक सोदताय तें तुवें भोव सोंपें केलाय. आनी जें कितें तूं उलोवंक सोदताय तेंच उतर म्हज्या तोंडानसून भायर सरतलें. तुका भोव खबर आहा हिंगोर जीं आमचीं भाव भयणां आयल्या तांकां कितें जाय. तुजें उतर म्हणटा तूं स्वत जाणा जातलें आनी तुका स्वतूच सुटका दिता. हें स्वताकूच पदवी आहा आमकां सुटका मेळपाक. आर्गां तुका बापा, वाखाणणी तुका बापा, जें कितें उतर म्हज्या तोंडानसून भायर सरता तें हांव पवित्र आमोलीक रोगतान सील कोत्ता. आनी तूं म्हज्या तोंडानसून कितें उलयताय तें तुजेंच उतर दोनया. येद्या वखदार हांव तुका आर्गां दितां आनी वाखाणटा. वाखाणटा तुका तुज्या पुता खातीर. तुज्या पुताक धाडून तुवें आमकां सगल्या बेसांवांनी भरल्याय आनी तीं बेसांवां आमच्या आत्म्यान आहा दोनया. आमी तुका आर्गां दिता आनी वाखाणटा. ह्या सेशनाचो तुवें कंट्रोल घेतलाय म्हणून आमी तुका आर्गां दिता. आनी जी कोण युट्यूबार आयकता तेंचे खातीर हें उतर ती काळजाक मानून घेता म्हणून आमी आर्गां दिता. हें मागणें हांव जेजू क्रिस्ताचे नांवी कोत्ता. आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. सगळीं गोंयान, सगळीं गोंय आहा हे सायडीन आशिर्वादीक. सगळे आशिर्वादीक ब्रदर, आशिर्वादीक. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. सो कोण हिंगोर पयले फावटी येयल्या ती खाली हातीन वयची ना. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा एक जिवें. त्या उतराक पदवी आसा. आमच्या जिवितान कसलीय परिस्थिती आसूं पूण ह्या उतराक पदवी आहा त्या परिस्थितींतले आमकां भायर काडूंक. पूण आतां आमचेर दवरलेलें आहा आमी कशे भाशेन आमच्या मनाची नवसरणी कोत्ता, कशे भाशेन आमी हें उतर मानून घेता. ह्या उतराक पदवी आसा. जायते फावटी आमी खूब परिस्थितींनी सांपडटा. आमकां अशें दिसता की आमकां आनी कितेंच ना, सगळें काबार. पूण जेन्ना तूं ह्या उतराक आपणायताय, जेन्ना तूं हें उतर मानून घेताय, हें उतर जें पदवेन भरलेलें उतर आसा तें उतर आमकां आदाराक पावता. कित्याक हें देव जावन आसा आमचो धीर आनी आदार. आनी आमचो बरवाचो फकत देवानूच आसपाक जाय. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. जायते फावटी आमच्या घोराब्यान शांती ना, आमच्या वाड्यान शांती ना. वयता थंय आमकां शांती आमी अणभवना. कित्या खातीर आमी अणभवना?
कित्या खातीर आमी शांती जी देवान आमकां दिल्या ती आमी अणभवना? आमकां देवान शांती दिल्या? दिल्या? प्रेज गॉड. दिल्या जाल्यार आमी कित्याक अणभवना? देवाचो मोग अणभव करूंक ना. आनी कितें? आनी कितें? जायते फावटी अशी परिस्थिती येता आमच्या जिवितान आनी आमी जी फोट सैतान घेवन येता ती आमी मानून घेतल्या. कित्याक आमी ती मानून घेता? कित्याक आमकां खबर ना सोत कितें आनी फोट कितें. आतां सोत म्हटल्यार कितें? देवाचें उतोरूच जावन आसा सोत. त्या सोता परस आनीक सोत ना. आतां फोट म्हटल्यार कितें? प्रेज गॉड. जें देवाच्या उतरा आड आसा ती जावन आसा फोट. सो सैतान कितें घेवन येता? फोट घेवन येता. कित्याक तेजें काम कितें? फोटिंगपणाचें. तो येता चोरूंक, मारूंक आनी इबाड करूंक. देवाचें उतर म्हणटा न्हू, जॉन 10:10 कितें म्हणटा? थीफ कम्स टू स्टील, किल एंड डिस्ट्रॉय. सो सैतान कित्याक येता? चोरूंक. पयले सुवातेर तो कितें चोरूंक सोदता? उतर. प्रेज गॉड. तेका तुजे कडेन कितली गिरेस्काय आहा, कितले दुडू आहा तें तेका पडोन गेल्लें ना. पूण तो चोरूंक पयले सुवातेर कितें येता? उतर. तेका लागून हें उतर खंय आसपाक जाय? आमच्या काळजान आसपाक जाय. तेका लागून ही जावन आसा, हें काळीज जावन आसा आमची तिजोरी ह्या उतराक सांबाळून दवरपाक. जोरी तर तें उतर तर तेणें चोरून व्हेलें जाल्यार कसली परिस्थिती येयली आमच्या जिवितान, एक सैतान दुबावूच घेवन येयलो जाल्यार आमी त्या परिस्थितीन फसतलीं. प्रेज गॉड. कित्याक तेजें काम कितें? चोरपाक, मारपाक आनी इबाड करपाक. ह्यो 3 वस्तू आमी जाणा जावपाक जाय. आनी ह्यो तर 3 वस्तू आमी जाणा जाल्यार कसलीय परिस्थिती येयली, कसलोय चिंतनाचो भार येयलो, कसली आमच्या गोरब्यान धरी तर शांती पासून ना जाल्यार ह्यो तर 3 वस्तू आमी जाणा सैतान कित्या खातीर येयला जाल्यार आमी तेका फोटींग आमी वय म्हणची ना. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. सो आमकां खबर आसपाक जाय तेजें काम कितें, तो कित्या खातीर येयला. आतां हो पयलो पार्ट. थीफ कम्स टू स्टील, किल एंड डिस्ट्रॉय. ओके. आनी दुसरें मागीर कितें म्हणटा? बट जीसस हॅज कम टू गिव अस लायफ एंड लायफ इन ऑल फुलनेस और ऑल इन ऑल अबंडन्स. जेजू क्रिस्त कित्या खातीर येयला? जेजू क्रिस्त येयला आमकां सुबामपणाचें जिवीत दिवंक. आतां आमचेर दवरलेलें आहा. आमी तर त्या पयलोच पार्ट घेता, सैतान येयला चोरूंक, मारूंक आनी इबाड करूंक आनी आमचें जिवीत थींच काबार जाता जाल्यार आमी थींच काबार जातलीं. पूण जोरी तर आमी सोत घेता, पुणा उपरांत तें उतर घेता. सिस्टर कॅन यू पुट जॉन 10:10? थँक्यू जीसस. हालेलुया. पळोवया आमी. थँक्यू जीसस. जॉन 10:10. थँक्यू जीसस. सिस्टर कोंकणीन वाच न्हू तितलें म्हणसर. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारूंक, उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. कित्याक येता चोर? चोरूंक, मारूंक आनी इबाड करूंक. आतां चोर कोण? चोर कोण? सैतान. तो जावन आसा चोर. तो आतां चोरूंक येता फकत म्हणटा. फकत चोरूंक येता, मारूंक आनी इबाड करूंक. जेन्ना तो हें उतर आमचे कडसून चोदता न्हू मागीर कितें जाता? पयलें कितें म्हणटा? चोदता, मारता आनी इबाड कोत्ता. चोदतकूच आमी आनी उरता ना. आमी हालता दोलता न्हू मागीर. आनी मागीर आमी तो मारता आमकां. तो जेन्ना आमी तेजे एक फोटीक पडलीं म्हणटूच तेज्या पिंजऱ्यान आमी पडलीं. तुमी पळयलां हुंदरांक बी कशें धरता? लाथीर घालून. तेका कितें लायता? कितें लायता न्हू वासाचें? खारें ओ टामट नुस्तें लायता? आं कारवार नुस्तें लायता. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. कोल्लें जितें नुस्तें? प्रेज गॉड. सुकें लायता. प्रेज गॉड. सो जेन्ना तें नुस्तें तर लायलें जाल्यार
तो उंदीर कितें करता त्या लातेरान वासान भितर सोदता. थंय तर कांय लायना जर तो भितर सोदतलो ना. ते कित्याक कामाचेंच ना बेश्टें लातीर तर दवरलें आनी कितेंच तर भितर लायना जाल्यार तो उंदीर भितर सरपाचो ना. तेच भाशेन जो चोर आहा, जो सैतान आहा, तो आमकांय कितें दाखयता वासाचें, कळ्ळें? पूण आमकां दिसता कितें तें बरें म्हणून, पूण तें बरें न्हू. जेन्ना आमी तेज्या फोटीक पडटा तेन्ना आमी त्या ट्रॅपान पडटा. समजता? प्रेज गॉड. सो तो येता एक दुबाव घेवन, ओ एक फोटूच घेवन येता. जोरी तर त्या फोटीचेर आमी चिंतीत रावता, त्या फोटीचेर आमी नियाळ करीत रावता, जाल्यार त्या आमी कितें करता, आमी त्या पिंजऱ्यान पडटा. प्रेज गॉड. जायते फावटी आमच्या काजारी जिवितानूच गो बायलां मदें एक दुबाव उत्पन्न जाता. जाता की ना? जाता. पूण आतां आमी तर आर्ग्युमेंट करीत रावलीं जाल्यार कितें जातलें? बऱ्याक पावतलें ना. हां, कितें? दुस्पोट जातली. प्रेज गॉड. म्हणजे कितें, आमी तर तो फोट घेवन येयला, कोण दुबाव घेवन येयला, सैतान दुबाव घेवन येयला आमच्या जिवितान, म्हाज्या घोवा बद्दल ओ म्हाज्या बायले बद्दल. आनी ते जो दुबाव घेवन येयला तो आतां हांव खऱ्यांनीच मानून घेता आनी मागीर तेजेर चिंतना घडयता. मागीर कितें जाता, चिंतना घडयतकूच शांती वाडटा ओ शांती इबाड जाता? इबाड जाता. पूण देवान आमकां शांती दिल्या, ती शांती कित्या खातीर दिल्या? इबाडून घेवपाक दिल्या? ना. ते शांतीन ती शांती आमी भोगूं न्हय, भायली शांती, पूण भितरली आत्मीक शांती. प्रेज गॉड. जेन्ना आमी आमचो आत्म्याक ही शांती आमी अणभवता, ती शांती आमकां पुरो. जर तर आमच्या भितरूच आमकां शांती ना जाल्यार भायर आनी शांती आसतली? कित्याक सुरवात जाता देवाच्या उतरान हूंय पयलीं भितरसून. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. सो जे भाशेन तो सैतान येता आपली फोट घेवन आनी तो दुबाव घालता, आतां आमचेर दवरलेलें आहा, हांव कशे भाशेन तेजेर चिंतना घडयता. उदाहरण दिलां न्हू गो बायलांचें. आतां तो येयला, सैतान येयला, कितें करूंक? नाडूंक, दुस्पोट घालूंक काजारी जिवितान. तेका नाका आमच्या काजारी जिवितान बरेंपण जाल्लें. तेका लागून आयज काल जायतें वायट जाता. काजारां जायतीं आमचीं मोडटात. प्रेज गॉड. कित्याक मोडटा? कित्याक आमी ते दुबाव घेवन आतां तेजेर चिंतना घडोवन तेंच उतरां आमच्या तोंडानसून भायर सरल्या. जोरी तर हें उतर आहा आमच्या काळजान, जाल्यार हेंच उतर, तो दुबाव पळय जेन्ना येता गो बायलां मदें येता, हें उतर तर आहा आनी तें उतर हांव उलयतां, जाल्यार सैतानाक आनीक चान्स पडना. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. सो आमचेर दवरलेलें आहा. ही शांती देवान आमकां दिल्या म्हणटा. प्रेज गॉड. शांती दिल्या, पूण शांतीन तर आमी रावतलीं जाल्यार हें उतरूय गरजेचें न्हू. कित्याक ह्या उतरांतल्यान सुरवात जाता ही शांती येवपाक. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. तेका लागून ह्यो तर 3 वस्तू आमी जाणा. सैतान चोर कित्या खातीर येता? चोरूंक, मारूंक आनी इबाड करूंक, जाल्यार आमकां तेजो कितेंच फायदो ना. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. सो द थीफ कम्स नॉट बट फर्स्ट टू स्टील एंड टू किल एंड टू डिस्ट्रॉय. सो तो इबाड करूंक येता, दुस्पोट घालूंक येता. प्रेज गॉड. आय एम कम दॅट दे मायट हॅव लायफ and that they might have it more abundantly. I am come म्हणटा तो कोण उलयता? जेजू क्रिस्त. जे कितें तांबडे हितून बरयल्लें आहा ती जावन आसा जेजूची उतरां. जेजू म्हणटा आतां पयलो तर तो येयला चोरूंक, मारूंक आनी इबाड करूंक. I am come that they might have life. आतां who might have life? कोणाक जिवीत दिवंक येयला? आमकां सगल्यांक जिवीत दिवंक येयला. that they might have it more abundantly. कसलें जिवीत दिवंक येयला जेजू क्रिस्त आमकां? सुबामपणाचें जिवीत. सुबामपणाचें जिवीत दिवंक आमकां जेजू क्रिस्त येयला. आतां चोर येयला कित्याक ती आमकां खबर आहा, पूण जेजू क्रिस्त कित्याक येयला? सुबामपणाचें जिवीत दिवंक. सुबामपणाचें जिवीत. आतां हें सुबामपणाचें जिवीत तर आमी भितर सोदतलीं ह्या जिवितान जाल्यार ह्या उतरांनूच आमकां फावो जाता.
पयलीं स्वता जेजू क्रिस्त आयला म्हणटा, आपूण आयला. कित्याक येयला? सुबामपणाचें जिवीत दिवंक. प्रेज गॉड. आतां चोर तर येयला तें काम करूं, तेजी आतां आमकां पर्वा ना, पूण तेज्या उपरांत कोण येयला? जेजू क्रिस्त येयला. जेजू क्रिस्त येयला आमकां सुबामपणाचें जिवीत दिवंक. सो ह्यो तर 3 वस्तू आमी जाणा. चोर कित्याक येता जाल्यार आमच्या जिवितान आमी ताका चोरूंकूय दिवची ना, आमकां मारूंकूय दिवची ना, आनी आमच्या जिवितान इबाडूय जावचो ना. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. सो आमचें दानमोण कोणाचेर आसपाक जाय? जेजूचेर. जो जेजू येयला आमकां सुबामपणाचें जिवीत दिवंक. सारकें वतोसोर बरोन वत्ता न्हू तितलें जिवीत दिवंक जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितान येयला. प्रेज गॉड. पूण तें आतां जिवीत दिवंक जेजू क्रिस्त येयला. आतां ही तर आमकां खबर ना. आमकां खबर आसपाक जाय न्हू आमी मानून घेवपाक. ही तर खबर आमकां ना. ह्या देवाची उतराची आमकां जाणवाय ना. आमी फकत जाणा चोर येयला, पूण जेजू क्रिस्त येयला तेजी आमकां खबर ना. जाल्यार आमी तें सुबामपणाचें जिवीत आमी अणभवतलीं आमच्या जिवितान ना. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. सो हें सोत जाणा जावपाक आमच्या जिवितान भोव गरजेचें. हें सोत सगळ्याक ह्या सोताक आमी वयलो आनी पयलो जागो दिवंक जाय. आमच्या तोंडार फकत दीस आनी रात कितें आसपाक जाय? देवाचें उतर आसपाक जाय. प्रेज गॉड. जेन्ना हें देवाचें उतर आमच्या तोंडार दीस आनी रात आसा तेन्ना तो चोरूंकूय पावचो ना, मारूंकूय पावचो ना, आनी इबाडूय जावचो ना. सो चोरपाक, मारपाक आनी इबाड करपाक कित्याक आमकां लागून जाता न्हू. कित्याक आमी ताका अधिकार दिता. तो येता एक बेश्टी धाकटी फोट घेवन येता. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. तेजेर नियाळ करून तेजेर चिंतना घडोवन आतां ती जे एक धाकटें उतर घेवन येयल्लो दुबाचें तें आतां व्हडलें जालां. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. ताका लागून देवाचें उतर म्हणटा फिलिपिन्स 4:6. थँक्यू जिजस. हालेलुया. फिलिपिन्स 4:6 कितें म्हणटा? खबर आहा कोणाक? सोम्या सदांच खुशाल राव. 4:6 ओके. कसलेच हुस्के काडू नाकात. कसलेच हुस्के काडू नाका. सगळ्या तुमच्या मागण्यांनी तुमकां गरज तितलें देवाक कळीत करा. पूण तुमची मागणी दिनवाशी काळजान केल्ली जावं दी. सो देवाचें उतर कितें म्हणटा? तुमच्या कडेन कितें जाता ते हुस्के तुमी काडात. कसलेच हुस्के काडू नाका. काडनाका म्हणटा. मागीर आमी हुस्के कित्याक काडटा? चडशें आमचें जिवीत कसलें जालां? हुस्क्यान भरलेलें, चिंतनांचें. प्रेज गॉड. हिंगासर म्हणटा बी केअरफूल फॉर नथींग बट इन एवरीथींग बाय प्रेयर एंड सप्लिकेशन विथ थँक्स गिवींग लेट योर रिक्वेस्ट बी मेड नोन अनटू गॉड. सिस्टर कॅन यू पुट AMP? There it says, do not be anxious or worried. Praise God. Here it says, do not be anxious or worried. आता worried म्हटल्यार कितें? आमी worried जाता? हिंगर बसल्यार ती जाता कोण तरी worried? हुस्के येता आमकां? येता? Praise God. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा? हुस्के काडिनाका म्हणटा. Do not be anxious or worried. तुमी हुस्क्यान बोललेलीं जायनाका म्हणटा. पूण आमी पोतून ते हुस्क्यात दवरूंक चिंत्ता न्हू. कित्याक आमी हुस्क्यात दवरूंक चिंत्ता? कित्याक हें देवाचें उतर आमी आजून पासून मानून घेवंक ना. हें देवाचें उतर आजून पासून आमी आमच्या काळजान बाळगूंक ना. ताका लागून आमकां संवसाराचो हुस्को जाता, खूब हुस्के येता. फामिलीन घोराबो कसो चलतलो, कितें जातलें, खंय बिलां बत्तलीं, सगळो हो हुस्को आमकां येता. पूण देवाचें उतर म्हणटा कसलोच हुस्को काडिनाका. देवाचें उतर म्हणटा बिलांचो हुस्को कर, उदकाचें बील भरूंक जाय तो हुस्को कर. मागीर आमकां जाता न्हू जायते फावटी? जायता वो जायना? जाता आमकां. म्हटल्यार आमी आजून पासून हें उतर मानून घेवंक ना. हिंगासर देवाचें उतर म्हणटा डू नॉट बी
एंग्शियस ऑर वरीड अबाउट एनीथिंग म्हटल्यार कसलोच तुमी हुस्को दवरिनाका, कसलोच म्हणटा. पूण आमी कितें करता? आमी म्हणटा ना, म्हाजे कडेन कितें जाता हुस्को घेवंक, भार घेवंक, तो हांव घेता. सारकें न्हू? करिना आमी तशें? ना, अमकें अमकें म्हाजे कडेन जाता, इतली म्हाका कापस्ताद आहा, पूण आमचे कडेन कितेंच जायना. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हिंगासो देवाचें उतर म्हणटा कसलोच हुस्को दवरिनाका. कसलोच म्हणल्यार कितेंच हुस्को आमकां जावंक जायना. आमी सारकी थीर ह्या उतराचेर रावपाक जाय. जेन्ना आमकां हुस्के येता न्हू, तेन्ना कोण येता? सैतान फोट घेवन येता न्हू. आमी तेकाच आपोवणें दिता न्हू आमच्या जिवितान. जरी तर आमी ह्या उतरान रावलीं, हें उतर सांगता ते भशेन आमची जिविताची चाल आमी चललीं, जाल्यार तेका आनीक एंट्री ना. तो येयलो पासून जाल्यार तो पळोवन वयतलो. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा न्हू, जेम्स सबमीट टू गॉड, जेम्स 4:7 म्हणटा सबमीट टू गॉड. आमी कोणाक सबमीट जावपाक जाय? कोणाक सबमीट जावपाक जाय? देवाक. देवाक सबमीट जावप म्हणल्यार देवाच्या उतराक सबमीट जावप. जे मेरेन आमी ह्या उतराक सबमीट जायना, आमी तेका धांवडोवंक शकना. पूण आमी कितें करता? आमी हें उतर सायडीक दवरून आमच्या बोडान आमी तेका धांवडोवंक सोदता. तो वयतलो? तेका कितें जाय? उतर जाय. प्रेज गॉड. सबमीट युअर सेल्फ्स देरफॉर टू गॉड, रेजिस्ट द डेव्हिल and he will flee from you. So कितें म्हणटा? सबमीट युअर सेल्फ्स म्हणटा. तुमचें जिवीत कोणाक भेटोया? देवाक. आतां देवाक तर आमी भेटोवंक सोदता जाल्यार आमी खंय भेटोवंक शकता? तेज्या उतरांतल्यान. तेजें उतर आमकां कितें सांगता? आतां सबमीट म्हणल्यार कितें? तें उतर आमी मानून घेवप. तें उतर कितें सांगता तेंच करप. तें उतर आमी सांगता तें अग्री जावप तेका. म्हणजे तें उतर सांगता तें आमी खऱ्यांनीच मानून घेतलां, सरेंडर केलां. सबमीट जावप म्हटल्यार आमी तें उतर मानून घेतलां. सबमीट युअर सेल्फ्स देरफॉर टू गॉड, रेजिस्ट द डेव्हिल एंड ही वील फ्ली फ्रॉम यू. आमकां सबमीट करूंक नाका. आमी कितें करता? आमी सैतानाक धांवडांक सोदता. उतर नासतना तो वयतलो ना. देवाक तर आमी त्या सबमिशनान आमी येतलीं जाल्यार उतराची गरज. ह्या उतराकूच पदवी आहा, जो कोण येयला आतां फोटी घेवन तेका धांवडोवपाक. सबमीट युअर सेल्फ देरफॉर टू गॉड, रेजिस्ट द डेव्हिल. सो जेन्ना तूं उतराक सरेंडर जाताय, तूं उतर तें मानून घेताय, तेन्नाच तुका सैतानाक धांवडोवंक जाता. सारकें? पूण आमी तशें करता? आमी कितें करता? आमी पयलो पार्ट सोडून दिता. उतर हा ती, पूण उतराक आमी तें सबमीट जाता? जाता की जायना? कित्याक जावंक जायना आमकां? आमी जावंक जाय न्हू. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. एंड ही वील फ्ली फ्रॉम यू. सो कसलेय परिस्थितीन तर तो येयला आमच्या जिवितान, कसलेय परिस्थितीन तो येयला, ताणें एंट्री मारल्या पासून जाल्यार आतां आमचेर दवरलेलें आहा की आमी त्या उतराक थीर रावता. आमी तें उतराक खालती रावता. खालती म्हटल्यार कितें? आमी तें उतर सांगता तेंच करता. तें उतराक आमी मानून घेता आनी जें उतर आमकां कितें सांगता तेंच आमी कोरणेन घालता आनी मागीरूच सैतानाक आमकां धांवडोवंक जाता. जरी तर आमी तें उतर मानून घेयना, आमकां सैतानाक धांवडोवंक जायना. जेन्ना आमी तेका रेजिस्ट करता, म्हळ्यार आमी तेका पयस करता उतरांतल्यान, तेन्नाच तो पावतलो न्हू. जरी तर आमी उतर उलयना, आमी तर उतर उलयना जाल्यार तो तेका पळोवंक आनीक जाता? तो थींच रावतलो. पूण जे मेरेन पासून आमी हें उतर मानून घेता, हें उतर आमच्या तोंडानसून उच्चारता, तेन्ना तो नाच जाता. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. आनी अहें तो येवन आमच्या घोराब्याची शांती इबाडल्या. जायते आमच्या फामिलीन आमच्या सुसेग ना. कित्याक म्हटल्यार पयले सुवातेर म्हटल्यार कित्याक आमी हें उतर मानून घेयना. आमी जाता तितलें आमी हुस्क्या खोतीन बसता. आतां कितें जातलें? कशें जातलें? बरो ना. सो जितलें आमी ह्या देवाच्या उतराक खालती रावता, तेंच उतर आमकांय पदवेन बोत्ता तेका धांवडावपाक.
तो कितें फोट घेवन येयला, तो कितें दुबाव घेवन येयला, कसलोय दुबाव जावं, तो दुबाव कितें घेवन येयला, ह्या उतराक पदवी आसा. तेन्नाच तो आमच्या जिवितांतलो भायर सरतलो, वयतलो. पूण पयलो कितें स्टेप, आमी ह्या उतराक सबमीट जावपाक, हें उतर आमी मानून घेवपाक, हे उतराक आमी अग्री जावपाक. अग्री जावप म्हणल्यार कितें, आमी हें उतर स्वत मानून घेतलां. प्रेज गॉड. जायत्यो फोटी तो घेवन येतलो, तुका जायते तो दाखयतलो मोतीन, पूण जोरी तर तूं ह्या उतराक खालतें आहा जाल्यार हें उतर तुका त्या टायमार गोज्जेक पडटा. हें उतर तुका त्या चिंतनांनी घुसपोंक दिना. ताका लागून जो स्क्रिप्चर आमी हेज्या पयलीं घेतला तो म्हणटा कितें, डू नॉट बी एंग्शियस ऑर वरीड. हें उतर ना म्हणून आमच्या जिवितांत आमी चड चिंतना हुस्क्यांनी भरल्यान. आमकां संवसाराचे हुस्के, बारीक बारीक हुस्क्यांनी आमी जिवपाक आमी एक प्रयत्न केला. आनी तो आतां बारीक बारीक आसलो तो आतां सगळ्याच वस्तूंनी आमी हुस्के खोती काडटा. पूण देवाचें उतर म्हणटा, डू नॉट बी एंग्शियस अबावट एनीथींग, डू नॉट बी एंग्शियस ऑर वरीड अबावट एनीथींग. म्हणल्यार कसलेच तुमी हुस्के काडिनाका. पूण पोत्तून पोत्तून आमी त्याच हुस्क्यांनी पडटा. प्रेज गॉड. जे मेरेन आमी ह्या उतराक सबमीट जायना तेच हुस्के खोती आमच्या मनान येतल्यो. आमी हें उतर मानून घेता तेन्नाच तो रेजिस्ट जाता, ताका आमी आडोवंक जाता. जो आमच्या जिवितान एंट्री मारूंक सोदता ताका आतां आमी आडोवपाक जाता. कशें आडोवंक जाता? देवाच्या उतरांतल्यान. ताका लागून जायते आमची शांती, घराब्याची शांती, आमच्या फॅमिलीन शांती ना. कित्याक आमी ह्या उतराक पयलो आनी वयलो जागो दिवंक ना. पूण देवाचें उतर म्हणटा एफिशियन्स 1:2 की देवान आमकां कृपा आनी शांती दिल्या. कृपा दिल्या आनी शांती दिल्या. प्रेज गॉड. पळोवया आमी एफिशियन्स 1:2. ग्रेस बी टू यू अँड पीस फ्रॉम गॉड आवर फादर अँड फ्रॉम द लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. कितें म्हणटा? कोणा उद्देशी आमकां ही कृपा, जी कृपाक आमी दयाळाय म्हणटा, दयाळाय आनी ही शांती आमकां कोणा उद्देशी फावो जाल्या? पयली सुवातेर आमकां ग्रेस बी टू यू अँड पीस फ्रॉम गॉड आवर फादर. आमचो स्वर्गींचो बाप आहा तेज्या कडसून आनी तेज्या पुता कडसून आमकां ही जी दयाळाय आहा, जी कृपा आहा, शांती आहा, ती आमकां तेणें फावो केल्या. ग्रेस बी टू यू म्हणटा म्हणल्यार आमकां ती दिल्ली आहा. पूण आमी तेचो अणभव कित्याक घेयना? कित्याक आमच्या मनान सगळे हुस्के खोती. आमी सैतानाक एक जागो दिला आमच्या मनान. आमी सैतानाची गुलामपणान आसा, तेज्या फोटींक आमी सांपडल्या. आनी ह्या उतराकूच पदवी आहा. आतां ते फोटी जो तो घेवन येयला, कित्याक तेजें काम कितें? चोरूंक, मारूंक आनी इबाड करूंक. पूण जेजू क्रिस्त कित्याक येयला? सुबामपणाचें जिवीत दिवंक. आनी स्वर्गीच्या बापा कडसून आनी जेजू क्रिस्ता कडसून आमकां ही शांती दिल्ली आसा. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. सो ही शांती तर आमी अणभवतली जाल्यार आमच्या नियाळ आमचो देवाच्या उतराचेर जावपाक जाय. आमचें उतर देवाचें उतर जावपाक जाय. ह्या संवसाराचें उतर तर आमी उलयलें जाल्यार तेंच उतर आमच्या जिवितान सगळी उचांबळाय हाडटा, सगळे हुस्के हाडटा, खोती हाडटा. पूण आमी जेन्ना आमी मानून घेता देवाचें उतर आमकां कितें सांगता, जरी तो देवाचें उतर म्हणटा की दयाळाय आनी शांती आमकां दिल्ली आहा आनी खऱ्यांनीच ती आमकां अणभवंक जाय जाल्यार आमचें दान मन फकत ह्या उतराचेर आसपाक जाय. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. आतां ग्रेस म्हणटा न्हू. ग्रेस म्हटल्यार कितें? ग्रेस म्हटल्यार कितें? कृपा. तुमी म्हाका कोंकणीन सांगता. डेफिनेशन कृपा. ग्रेस. ग्रेस म्हटल्यार कितें? कोरा उडास कोरा, जाणा तुमी? प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. ग्रेस म्हटल्यार कितें? देवाची खुशी. कितें करूं?
ओके, इंग्लिशीन सांगता. ग्रेस म्हटल्यार जी दयाळाय आहा, जी कृपा आमी म्हणटा, ती कृपा म्हटल्यार गॉड्स विलिंगनस. आतां गॉड्स विलिंगनस म्हटल्यार कितें? गॉड्स विलिंगनस म्हटल्यार कितें? देव खुशाल. गॉड इज विलिंग. देव सदांकाळ खुशाल. कितें करूंक? God's willingness to use His power, His ability, His authority, His anointing on my behalf, even though I don't deserve it. Praise God. ही जी कृपा असली, ती जी कृपा आसा, ती कृपा आमकां फावो नासली. फावो नासली. पूण देव खुशाल ती आपल्याच्या हिजेर उजार करपाक. God's willingness to use His power. देव खुशाल आपली पदवी, आपली एबिलिटी आनी आपली अथॉरिटी, आपली अनॉयंटींग, देव सगळें आपल्या हेजेर उजार करता. तो खुशाल. तें आमकां फावो नासलें, पूण तो आमच्या बिहाफार तो दिल्या ताणें ती कृपा आमकां. Praise God. God's willingness to use His power, His ability, His authority, His anointing on my behalf, even though I don't deserve it. ही जी दयाळाय आहा ती आमकां फावो नासली. ही दयाळाय म्हटल्यार कितें? देव एक फुकट देणें. इट इज गॉड्स गिफ्ट. देवाचें देणें. देवान आमकां हें फुकट देणें दिल्लें आसा. आनी ही कृपा म्हटल्यार देवान कितें ऑलरेडी केलां पळय तें. पूण आतां आमचें काम कितें? फकत कितें करपाचें? आमचें काम कितें? देवान कितें केलां तें परत करपाक? ओ सोत मानपाक? सोत मानपाक. गॉड्स विलिंगनस. देव खुशाल आमच्या बिहाफार कितें उजार करूंक? आपली पदवी उजार करूंक, आपली अनॉयंटींग, आपली एबिलिटी, आपली अथॉरिटी, ही सगळी ताणें आमकां दिल्ली आसा. पूण जे मेरेन आमी सोत मानिना जाल्यार आमी ते कृपेन भितर सरोना. प्रेज गॉड. थँक यू जीजस. आमचें काम कितें? फकत सोत मानपाक. सोत मानपाक. देवान कितें केलां पळय तें. देवान आपल्या पुता उद्देशी सगळ्या बेसांवांनी आमकां बोल्ल्या. प्रेज गॉड. थँक यू जीजस. हालेलुया. पूण जायते फावटी जेन्ना ही दुबाव येता, चिंतना येता, तेन्ना आमी सांडलेलीं जाता. सांडलेलीं जायना? कित्याक जाता? आमी ह्या उतराचोर आमचो फोकस ना. आमी आमचो आतां धान मोन ह्या उतरा वयलें काडलां आनी जो तो कितें घेवन येयला फोट तेजेर आमी थीर रावल्या. पूण अशी म्हणल्यार आमी केजेर थीर आसपाक जाय? देवाच्या उतराचेर. देवाच्या उतराचेर. पूण जायते फावटी आमी चुकता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. आतां कृपा तुमकां सजमलें. ओके. ग्रेस बी टू यू एंड पीस. पीस म्हटल्यार कितें? शांती. शांती. आतां हें शांती म्हणटा तें कितें? कसलें देणें तें? शांती. शांती आमकां कोणा उद्देशी आमकां फावो जाल्या? पवित्र आत्म्या उद्देशी. इट इज द फ्रूट ऑफ द होली स्पिरीट. करेक्ट. शांती म्हटल्यार पवित्र आत्म्याचें फळ. कितलीं फळां आमकां पवित्र आत्म्यान दिल्या? कितलीं दिल्या? 7? 9. प्रेज गॉड. कॅन वी गो टू गॅलेशियन्स 5:22? ही शांती जी पवित्र आत्म्या उद्देशी आमकां फावो जाला तें जावन आसा एक पवित्र आत्म्याचें फळ. आनी हे भाशेन जायतीं फळां आहा पवित्र आत्म्या उद्देशी आमकां फावो जाल्या. प्रेज गॉड. But the fruit of the Holy Spirit is love, love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith. कितले आली? 7? In KJV, no? Can we see in AMP? Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness. Scroll down.
जेंटलनस अँड सेल्फ कंट्रोल. सो कितली दिल्या आमकां फळां? 9 दिल्या. आतां सेल्फ कंट्रोल कोंकणीन कितें म्हणटा? आप दबावणेचो कितें म्हणटा? आप दबावणेचो दिला आमकां. हें फळूय दिलां आमकां. पूण हो सेल्फ कंट्रोल आमी घेता? सिट्युएशन येता तेन्ना घेता आमी? जेन्ना सुद्दां आमच्या जिवितान येता फोटी घेवन, दुबाव घेवन, आमी तर उतर जाणा जाल्यार आमी तो जें फळ आमकां दिलां पवित्र आत्म्यान तें आमी उजार कोत्तेले न्हू. प्रेज गॉड. सो हें कित्याक घेतलां? दाखोवपाक की शांती जावन आसा पवित्र आत्म्याचें फळ. इट इज द फ्रूट ऑफ द होली स्पिरीट. सो हे भाशेन आमकां 9 फळां दिल्या. 9 फळां आमकां पवित्र आत्म्या उद्देशी फावो जाल्यान. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सो कळ्ळें आतां तुमकां शांती म्हटल्यार पवित्र आत्म्याचें फळ. आनी ही शांती भोव गरजेची आमच्या जिवितान. प्रेज गॉड. पयले स्क्रिप्चरान आमी कितें शिकल्या? एफिशियन्स 1:2 की शांती आनी कृपा आनी शांती देवान आमकां, देव बापान आमकां दिल्या आनी जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमकां ती फावो जाल्या. प्रेज गॉड. आतां ही जी कृपा, ही दयाळाय हा आनी शांती हा ती आमच्या जिवितान वाडटेली, चोडटेली जाल्यार कित्याची गरज? शुअर देवाचें उतरूच. मागीर आमी संवसाराचें उतर कित्याक उलयत रावता? ह्या देवाच्या उतरान ती जी दयाळाय हा आनी जी शांती हा ती वाडटा आनी चोडटा. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. तुमी जरी तर एक कसली बी घातली किल्लोत, ती रुजोन येता. मागीर ताका कितें जाता? पयलें तेजें मून गोड जाता, मागीर तें व्हडलें जाता, पानां येता, फुलां येता. फूल पयलें येता, फळ पयलें येता? फूल येता. प्रेज गॉड. फुलां येता, मागीर ताका फळां जाता. ओके. पूण तें सुरवातेकसून तूं ताका तें किल्लोन रुजोन येयलां आनी तूं ताका उदक पासून घालिना जाल्यार कितें जातलें? तें सुकोन वयतलें. तेजी वाड जावची ना. तेच भाशेन ही जी दयाळाय आनी ही शांती देवान आमकां दिल्ली आहा ती वाडटेली आनी चोडटेली जाल्यार जे भाशेन त्या झाडाक तें रुजोन येयला, त्या झाडाक जर उदक जाय, ताका प्रोटेक्शन जाय, तेच भाशेन आमकांय हे उतर जाय. कित्याक ह्या उतरा उद्देशी जी दयाळाय हा आनी शांती हा ती वाडटा आनी चोडटा. तेजी वाड जाता आमच्या जिवितान. पूण ती वाडटेली आनी चोडटेली जाल्यार आमी तर चिंतनांनी घुसपली, आमी तर दुबाव येता तितून घुसपोन रावली जाल्यार तेजी वाड जातली ना. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. सो ह्या उतराकूच पदवी हा. ही जी दयाळाय हा, दयाळाय म्हळ्यार तुमी आतां जाणा गॉड्स विलिंगनेस जी हा ती वाडटेली आनी चोडटेली जाल्यार ह्या उतरांतल्यान जाता. आमी पळोवया 2 Peter 1:2. थँक यू जीसस. हालेलुया. कितें म्हणटा हिंगासोर? ग्रेस एंड पीस बी मल्टिप्लायड अनटू यू. ही जी दयाळाय हा, कृपा हा आनी शांती हा ती वाडटेली जाल्यार तुजे थंय कित्याची गरज? थ्रू द नॉलेज ऑफ गॉड. आतां ही जी जाणवाय हा देवाची ती खंय फावो जाता आमकां? देवाची जाणवाय आमकां कशे भाशेन कळीत जाता? देवाच्या उतरांतल्यान. सो ह्या उतराक आमी पयलो वयलो जागो दिवपाक जाय. हे उतरूच आमी आमच्या जिवितान आपणावंक जाय. जरी तर आमकां जाय ही जी दयाळाय आनी ही शांती आमकां जी देवान दिल्या, एक फुकट देणें कशें दिलां, तेजी तर वाड जातली जाल्यार ह्या उतर आमच्या जिवितान गरजेचें. प्रेज गॉड. कित्याक ती म्हणटा ग्रेस एंड पीस बी मल्टिप्लायड अनटू यू. सिस्टर कोंकणीन वाच. अनटू यू थ्रू द नॉलेज ऑफ गॉड एंड ऑफ जीसस आवर लॉर्ड. सो आमकां जाणवायेन ती वाडटा. कितें वाडटा? जी दयाळाय हा, जी कृपा हा आनी शांती हा ती देवाच्या जाणवायेन वाडटा. प्रेज गॉड. वाच.
देवाक आनी जेजूक आमच्या सोम्याक ओदीक ओदीक वळखून तुमकां ओदीक आनी ओदीक देवाची दयाळाय आनी शांती शुभामपणान भोगूंक मेळूं. कितें म्हणटा पोतून वाच. देवाक आनी आनी जेजूक आमच्या सोम्याक ओदीक ओदीक वळखून तुमकां ओदीक आनी ओदीक देवाची दयाळाय आनी शांती शुभामपणान भोगूंक मेळूं. सो जितली आमी देवाची वळख घेता देवाच्या उतरांतल्यान तितली आमी तेजी दयाळाय आनी शांती आहा ती आमी अणभवतली आमच्या जिवितान. म्हटल्यार ती वाडटली, तिचो वाड जातलो, ती आमच्या जिवितान वाडटली आनी चोडटली. कितें वाडटली आनी चोडटली? दयाळाय आनी शांती. पूण ती वाडोना कित्या खातीर? कित्याक आमी शांती म्हणटा ती अणभवयतनान. कित्याक आमी आमच्या चिंतनांनी घुस्पल्लीं आहात. आमकां सगळे हुस्के तो येता फोट घेवन आनी आमी त्या फोटीक सांपडटा. म्हणल्यार आमी ही शांती अणभवना म्हटल्यार कितें? आमी आतां त्या पिंजऱ्यान भितर आसा, आमकां फ्रिडम ना. म्हणून जी देवान आनी जेजू क्रिस्तान आमकां ही शांती दिल्या, फुकट देणें कशें दिलां, ती आमी अणभवना. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सो ही शांती पयले सुवातेर आमकां ही दयाळाय आनी ही शांती आसा म्हणून आमकां खबर आसपाक जाय. ही दयाळाय आनी ही शांती आसा म्हणून आमकां तेच्या उतरांतल्यान कळटा. तेणें आमकां दिल्या ती दयाळाय दिल्या आनी शांतीय दिल्या. आतां ही दयाळाय आनी ही शांतीचो वाड जातलो जाल्यार देवाची जाणवायेन जाता. आनी ही देवाची जाणवाय आमकां देवाच्या उतरांतल्यान फावो जाता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. पूण आमी देवाच्या उतरान रावनासतना संवसाराचें उतर कितें म्हटलां, आमी संवसाराच्या जाणवायेन वाडत आहा. प्रेज गॉड. आनी आमी ही जी दयाळाय आहा, जी शांती आहा, तेका आमीच दामून दवरल्या. कित्याक आमचें उतर जालां कसलें? संवसाराचें. आमचें उलोवप कसलें जालां? संवसाराचें. आमची चिंतनां कसलीं जाल्या? संवसाराचीं. पूण संवसार आनी स्वर्गीचें राज देवाचें जें उतर आहा तें मॅच जायना. जोरी तर आमकां ही देवाची शांती, जी भितरली शांती आमकां देवान दिल्ली आहा, एक देणें कशें, एक फुकट देणें दिलां आमकां देवान, ती तर आमी अणभवतलीं, जाल्यार ह्या उतराची आमकां गरज. आनी ह्या उतरांतल्यानूच तेजो वाड जाता. उतरांतल्यान आमकां देवाची कितें फावो जाता? जाणवाय. जे भाशेन आमी संवसारान कितें घडटा तेजेर आमी आमचें दान मन दवरून आमी संवसाराच्या जाणवायेन भरलेलीं जाल्या. म्हणून आमी ही जी देवाची दयाळाय आहा, देवाची शांती आहा, ती आमी अणभवना. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सो जी दयाळाय आहा, शांती आहा, ती वाडटली आनी चडटली जाल्यार कित्याची गरज आमकां? देवाच्या उतराची. सो ह्या देवाच्या उतरान तो ती वाडटा आनी चडटा, जाल्यार ह्या देवाच्या उतराक आमी पयलो वयलो जागो दिवंक नाका. आमी दीस रात तेजेर नियाळ करूंक नाका. ते दीस रात आमी उलोवंक नाका उतर. आमी सोत मानता म्हण केन्ना कळटा आमकां? जेन्ना आमच्या तोंडानसून तें उतर भायर सरता. जोरी तर आमच्या तोंडानसून संवसाराचेंच उतर भायर सरता, जाल्यार आमी आजून पासून मानून घेवंक ना देवाचें उतर आमकां कितें सांगता पळय तें. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सो आमचेर दवरलेलें आहा. जे भाशेन आमकां सेल्फ कंट्रोल हें फळ आमकां दिलां पवित्र आत्म्या उद्देशी, आमकां तो कंट्रोल घेवपाक आमकां कळपाक जाय. आमी सगळेंच मानून घेता. कित्याक आमकां देवाच्या उतराची वळख ना. आमकां देवाचें उतर कितें सांगता ती खबर ना. सो कितेंय आमच्या जिवितान येयलें तें आमी सोत मानता. तेका लागून भोव गरजेचें हें सोत कितें, फोट कितें तें आमकां कळीत जाल्लें. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सजमता कितें सजमोंक ना इचारात. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. कॅन वी गो टू
2 John 1:3. थँक्यू जीसस. सिस्टर कोंकणीन तितल्या म्हणसर काडूं येता. थँक्यू जीसस. सो इंग्लिशीन वाचता. कितें म्हणटा हिंगर, ग्रेस बी विथ यू, मर्सी एंड पीस. सो पयलीं आमी कितें शिकताले, कितें दिलां देवान आमकां? दयाळाय दिल्या आनी शांती दिल्या. हिंगासर कितें म्हणटा? दयाळाय दिल्या, काकूळट दिल्या आनी शांती दिल्या. आमचो देव कसलो देव? काकूळटसार देव. काकूळटसार देव, काकुतीचो देव तो आमचो. आतां तुमकां दयाळाय खबर आहा, शांती खबर आहा. आतां काकूळट म्हटल्यार कितें? काकूळट म्हटल्यार कितें? फॉरगिवनेस इज द सेकंड पार्ट. काकूळट म्हटल्यार कितें कोणाक खबर आहा? जे मेरेन आमकां खबर ना ही काकूळट कितें, जाल्यार हें काकूळट आमी कित्याक मानून घेतिली? आमकां जाणा जावपाक गरजेचें न्हू. आमकां कळोंक जाय न्हू ही काकूट म्हटल्यार कितें. आतां तुमकां दयाळाय विचारली, शांती सांगलें. आतां ही काकूळट. काकूळट म्हटल्यार कितें? काकूळट म्हटल्यार कितें? चुचुरे करता ते भाशेन. म्हळ्यार देवान आमचे चुचुरे केले? केला की ना? केला न्हू. प्रेज गॉड. काकूळट म्हटल्यार जें कितें आमकां फावो आसलें तें देवान कॅन्सल केलां. तें आमकां फावो करूंक ना. प्रेज गॉड. आमकां फावो आसलें, जे खास्तीचे फॉर्मोन आमकां फावो आसलें आमच्या पातकांक लागून, तें देवान कॅन्सल केलां. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. तुमकां बरोवन घेवंक जाय जाल्यार बरोवन घेयात. God not giving me what I deserved. देवान म्हाका कितें फावो आसलें तें दिवंक ना. I deserved punishment. म्हळ्यार म्हाका कितें फावो आसलें? खास्त फावो आसली. कितें फावो आसलें? खास्त फावो आसली. For my sins, but God did not give me what I deserved. म्हाज्या पातकांक लागून म्हाका कितें फावो आसलें? खास्त फावो आसली. पूण देवान म्हाका ती खास्त दिवंक ना. देवान म्हाका कितें दिलां तेज्या बोलदेक? प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. इंस्टेड गॉड गेव मी फॉरगिवनेस. ब्रदरीन म्हटलेलें न्हू बोगसोणें. कोणें तरी हिंगर बोगसोणें म्हटलेलें न्हू. काकूळट म्हळ्यार बोगसोणें. बोगसोणें आहा ती. इट इज अ पार्ट ऑफ मर्सी. पूण जी काकूळट आमकां, काकूळट म्हळ्यार जें कितें आमकां फावो आसलें, पूण देवान तें कॅन्सल केलां. देवान ती खास्त आमकां भोगूंक दिवंक ना. पूण तेज्या वाट्याचें तेणें आमकां कितें दिलां? बोगसोणें दिलां. सो जेन्ना आमी दुसऱ्यांक बोगशिता पासून तें आमचें ओ देवाचें? देवाचें. जाल्यार आमी बोगसुपाक कित्याक फाटीं फाटीं रावता? आमकां सोंपें जाता कोणाक बोगसूंक? आमकां दिसता न्हू जायते फावटी हांव जेन्ना बोगशिता तेन्ना हांवें बोगशिलां. जायना तुमकां? जायना? आमी जायते फावटी आमचेर पात येता न्हू. हें बोगसोणें पासून दिता तें आमी आमचेर पात येवन दिवंक सोदता म्हणून आमकां दिवंक जायना. जरी तर आमकां खबर आहा हें बोगसोणें एक देवान आमकां जी खास्त आमकां फावो आसली ते खास्तीच्या वाटेचेर तर देवान आमकां हें बोगसोणें दिलां, जाल्यार आमी बोगसोण्याची मनशां जातलीं. आमी आमचेर पात येता. ना म्हाका जायना, म्हाका बोगसूंक जायना. आमी त्या मनशाक पासून पळोवन जें कितें आदलें आहा तें पळोवन आमी तोंड फाटीं काडटा न्हू. कित्याक काडटा? कित्याक आमी आमचेर पात येता बोगसोणें दिवपाक. पूण जोरी तर जी पातकांक लागून आमकां खास्त फावो आसली ती देवान आमकां फावो करूंक ना. पूण तेज्या वाटेचें तेणें आमकां कितें दिलां? बोगसोणें दिलां. सो हें बोगसोणें तर देवाचें देणें, फुकट देणें, जाल्यार आमी हें उदारपणी दिवपाक जाय. आमी तें धरून धरून रावपाक जायना कोणाक बोगसूंक. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हें बोगसोणें दिवंक आमकां आगोड कित्याक जाता? कित्याक आमी आमचेर पात येता. आमकां दिसता हें बोगसोणें आमी आमच्या बोल्सांतल्यान दिता म्हणून. पूण जी खास्त फावो आसली
ती खास देवान आमचेर कॅन्सल केल्या, आमचे तेणें काकळूत केल्या. आनी ते जे खास्त आमी आमकां आतां खास्तीचे आमी भोगूंक जाय आसले, तेज्या वाटेचें तेणें आमकां बोगसोणें दिलां. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. सोजमोता. सो आतां आमी फाटीं फुडें जातलीं कोणाक बोगसूंक? जितलें आमी बोगसोणें दिता तितलें आमकांय पोत्तून मेवता. जें कितें तूं दिताय तितलें तुका पोत्तून मेवता. जोरी तर तूं दुसऱ्यांक राग दिताय, कितें मेवता तुका पोत्तून? राग मेवता. जोरी तर तूं मोग दिताय, तुका कितें मेवता? मोगूच मेवता. जोरी तर तूं अनफॉरगिवनेस धरून धरून रावता, तुका फॉरगिवनेस मेवतलें दुसऱ्या कडसून? ना. जें कितें तूं कितें म्हणटा, वॉट यू सो इज वॉट यू आर गोइंग टू रीप. जे केजी बी तूं घालताय तेजें तुका फळ फावो जातलें. जोरी तर तूं आंब्याची बी घातली जाल्यार तुका पणस मेवतले? कितें मेवतले? आंबोच मेवतलो. सो जें कितें आमी सो कोत्ता तेंच आमच्या जिवितान आमकां परतून मेवतलें. देवाचें उतर म्हणटा, ल्यूक 6:38 म्हणटा, गीव म्हणटा, गीव एंड इट शॅल बी गिवन अनटू यू. दी म्हणटा. कशें दी? उदारपणी दी आनी तुका परतून देव दिता. कशे भाशेन दिता? दामून चेपून वतसोर. प्रेज गॉड. जोरी तर दामून चेपून देव दिता जाल्यार आमी आतां कितें घेवपाचीं मनशां जावपाचीं वो दिवपाचीं? दिवपाचीं. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. सो हें बोगसोणें आमकां एक देणें. इट इज अ गिफ्ट. आमकां देवान दिलां. आमचेर तेणें काकळूत करून आमकां हें बोगसोणें दिलां. हें बोगसोणें पासून आमकां फावो नासलें, पूण त्या खास्तीक लागून जी खास्त आमकां फावो आसली ती खास्त तेणें आमकां दिवंक ना, पूण तेज्या वाटेचें आमकां बोगसोणें दिलां. सो आमी दुसऱ्यांकूय बोगसूंक जाय. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. जेन्ना आमी राग कितें कोडूकसाण धरून धरून रावता तेन्ना आमी देवाची शांती अणभवतली वो आमी उचापणायेन जियेतलीं, चिंतनांनी जियेतलीं? आमकां शांती आसतली? ना. सो जितलें आमी बोगसोणें दिता तितलें आमी धरून रावना, पूण देवाचें उतरान जें आमी शिकल्या, जी दयाळाय आनी जी शांती आहा, जी काकळूत आहा ती वाडटली आनी चडटली. सो हिंगासोर 3 भाशेचें दिलां आमकां. 2 जॉन 1:3 म्हणटा, दयाळाय दिल्या, शांती दिल्या आनी काकळूतूय दिल्या. काकळूत म्हटल्यार आमकां कितेंच फावो नासलें, आमकां फावोच नासलें. कित्याक लागून? आमच्या पातकांक लागून. पूण जें कितें आमकां फावो आसलें तें जेजून आपल्याचेर घेतलें. प्रेज गॉड. आनी तेज्या वाट्याचें तेज्या बापायन, आमच्या स्वर्गीच्या बापान आमकां कितें दिलें? तेजे बोलदेक आमकां कितें दिलें? फारीकपण आसलें तेजे बोलदेक आमकां कितें दिलें? फॉरगिवनेस दिलें, बोगसोणें दिलें. सो आतां हें बोगसोणें दिलां तें आमी तोहेंच दवरया आमकांच, वो दुसऱ्यांक दिवया? दुसऱ्यांक दिवया. जे वर्सांचे जे कितें राग आहा, जे कितें बिटरनस आहा, हें जें आहा बोगसोणें तें आमकां आदार कोत्ता दुसऱ्यांक दिवपाक. प्रेज गॉड. जोरी तर हें आमचें न्हू, हें देवान आमकां जे खास्तीक लागून तें आमकां तेज्या वाटेचें तर दिलां जाल्यार तें फुकट. आनी अशी म्हणल्यार देवान आमकां सगळें फुकटूच दिलां. दयाळाय फुकट, शांती फुकट. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हालेलुया. पूण आमी आमच्या एबिलिटीचेर चलता, आमकां दिसता तें कोत्ता, आमच्या मोतीन कितें आमकां बरें दिसता तें कोत्ता, उलयता, म्हणून आमच्या जिवितान आयज काल ही शांती आमी अणभवना, ही दयाळाय आमी अणभवना, ही काकळूत आमी अणभवना. देव जावन आसा काकूतसार. देवान आमचो कितलो मोग केलो की तेणें आपल्या एकल्याच पुताक वोपून दिलो. तेणें जेजूक आपल्या पुताक वोपून दिलो म्हणून आयज आमी तो अणभव भोगता आमचे भितर की पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. जोरी तर जेजू वचोंक नासलेलो बापाशी जाल्यार आमकां पवित्र आत्मा मेवता आसलो. तो एक आदारी आमकां दिल्लो आसा, पूण आमी त्या आदाराक आमी सांगात दिता, आमी तेजे कडेन उलयता? ना. प्रेज गॉड.
थँक्यू जीसस. हालेलुया. सो देव जावन आसा आमचो कसलो देव? काकलूतसार देव. आनी जी काकलूत म्हणटा ती आमकां जें कितें फावो आसलें पूण तेणें आमकां तें फावो करूंक ना, पूण तेज्या बलदेक तेणें आमकां व्हडल्यांतलें व्हडलें देणें दिलां बोगसोण्याचें. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. सोजमोता कोणाक कितें विचारूंक जाय? इतले पासून सोजमोले? नाजाल्यार तुमी आयकोता आनी तुमकां सोजमोना जाल्यार मागीर फुडें वचोंक जायना न्हू? सोजमोला सगल्यांक? प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. $70 times 7, no? I'll give you that scripture later. Okay? Praise God. Thank you, Jesus. So, आमी जाता तितले बोगसोण्याची मनशां जावंक जाय. पूण हे बोगसोणे आमी अणभवता आमच्या जिवितान? जाता आमकां बोगसूंक? इजी? जाता? जेन्ना आमी तर मानून घेता की हें जे खास्तीचें फर्मोण आमकां आसलें, खास्त भोगूंक आसली, ती आमकां देवान फावो करूंक ना आनी हें तेज्या वाट्याचें आमकां हें बोगसोण्याचें इनाम दिलां, तेन्ना जें आमी तें मानून घेता आनी सोत मानता तेन्ना आमकां बोगसूंकूय सोंपें जातलें. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. कॅन वी गो टू Ephesians 4:15? थँक्यू जीसस. हिंगर कितें म्हणटा? बट स्पीकिंग द ट्रूथ इन लव मे ग्रो अप इन टू हिम इन ऑल थिंग्स विच इज द हेड इवन क्रायस्ट. सो कितें म्हणटा? बट स्पीकिंग. सो आमी कितें उलोवपाक जाय? बट स्पीकिंग म्हणटा. बट स्पीकिंग द ट्रूथ. ट्रूथ म्हटल्यार कितें? सोत. सो आमच्या तोंडार कितें आसपाक जाय? सोत आसपाक जाय. आमच्या तोंडार सोत आसा जाल्यार ही जी देवान आमकां देणी दिल्या, दयाळाय, शांती, काकलूत, हे सगळे आमी अणभवतली. पूण आमच्या तोंडार आहा ह्या संवसाराचें उतर. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. बट स्पीकिंग द ट्रूथ इन लव. पूण जेन्ना आमी सोत उलयता तेन्ना कशे भाशेन उलोवपाक जाय? मोगान उलोवपाक जाय. प्रेज गॉड. इन लव मे ग्रो अप इन हिम इन ऑल थिंग्स. जेन्ना आमी हें सोत आहा तें मोगान उलयता तेन्ना कितें जाता? आमची एक वाड जाता. कोणा उद्देशी? जेजू क्रिस्तान. इन ऑल थिंग्स सगल्या वाटेन आमी वाडटा आनी चडटा. वीच इज द हेड इवन क्रायस्ट. सो जेजू क्रिस्तानूच आमकां हें सोत उलोवन, जें सोत आहा तें मोगान उलोवन आमी आमची एक वाड जाता सगल्या वाठारान. प्रेज गॉड. Sister, can you put AMP? But speaking the truth in love, in all things, both. कितें म्हणटा? Both our speech and our lives. म्हळ्यार जें कितें आमचें उलोवप आहा आनी आमचें जिवीत कितें जातलें? एक्सप्रेसिंग हीज ट्रूथ. सो आमच्या तोंडारूच कितें आसतलें? सोतूच आसतलें. दोन वस्तू आसतल्यो. जेन्ना आमी हें सोत मोगान उलयता तेन्ना कितें जातलें? बट स्पीकिंग द ट्रूथ, जें सोत इन लव. आतां ट्रूथ म्हटल्यार कितें? सोत. ओके. सोत म्हटल्यार कितें? देवाचें उतर. ओके. देवाचें उतर. सो देवाचें उतर आयकोन आनी आयकोन आमकां कितें येता? बावार्थ येता. ओके. सो हें सोत म्हटल्यार देवाचें उतर, ट्रूथ म्हटल्यार सोत. सो हिंगर म्हणटा बट स्पीकिंग द ट्रूथ. आनी भावार्थ म्हणटा तो देवाचें उतर आयकोन आनी आयकोन येता. ट्रूथ इन लव. सो ट्रूथ म्हटल्यार देवाचें उतर. सो भावार्थ आमकां येता देवाच्या उतरान. सो फेथ वर्क्स थ्रू. हाऊ डज फेथ वर्क? भावार्थ कसो काम करता? मोगान. सो हिंगासर ट्रूथ म्हणटा. ट्रूथ इन लव. सो हें ट्रूथ जालें देवाचें उतर आनी ह्या देवाच्या उतरान उतर आयकोन आनी आयकोन आमकां भावार्थ येता. आनी तो भावार्थ तर काम करतलो जाल्यार मोगानूच घडटा. प्रेज गॉड. सो आमी कितें उलोवचें पडलें? हें देवाचें उतर आमी उलोवचें पडलें. आमच्या तोंडार दीस आनी रात हें देवाचेंच उतर आसपाक जाय.
जितले आमी हें देवाचें उतर मोगान उलयता आमची वाड जाता इन ऑल थिंग्स. कितून जाता? आमच्या उलोवपान जाता आनी आमच्या जिवितान जाता. आनी आमी कोणाक हें कोत्ता? जेजूक एक्सप्रेसींग हीज ट्रूथ. म्हळ्यार जेजूचें उतर जें आहा, जें स्वताचें आहा, तेंच आमच्या तोंडारसून भायर सोदतलें, तेंच आमच्या तोंडार आसतलें. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. लेट अस ग्रो अप इन ऑल थिंग्स. आनी जेन्ना आमी हें सोत मोगान उलयता तेन्ना कितें जाता? आमची एक वाड जाता सगळ्या वाठारान. लेट अस ग्रो अप इन ऑल थिंग्स. लेट अस म्हणटा म्हळ्यार तूं वाडटलेंच म्हणना. म्हळ्यार तुका एक तें चूज करप. म्हळ्यार जरी तर तूं सोत उलयनाय मोगान जाल्यार आमची वाड जातली ना. आमी हें सोत उलोवपाक जाय. लेट अस ग्रो अप इन ऑल थिंग्स अनटू हिम, अनटू जीसस, फॉलोईंग हीज एग्जाम्पल. प्रेज गॉड. सो आमी कोणाच्या उदाहरणान चलपाक जाय? जेजूच्या. सो जेजून सगळ्यो जे देवाचें उतर शिकयलें, हिलींग केलें, टिचींग केलें, तें आतां आमकांय फावो केलां देवान. हिंगोर म्हणटा न्हू, फॉलोईंग हीज एग्जाम्पल. सो आमी मानून घेवपाक जाय. आमकांय देवान आमकां ती अथॉरिटी दिल्ली आसा. आनी कोणा उद्देशी आमकां मेवता? जेजू क्रिस्ता उद्देशी. फॉलोईंग हीज एग्जाम्पल. हू इज द हेड? आमचो वडील कोण? जेजू. जेजूक आमी पयलो आनी वयलो जागो दिवपाक जाय. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा गॉड हॅज ब्लेस्ड अस विथ एवरी स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग. एवरी म्हणटा ओ सम म्हणटा? एवरी स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. कॅन वी गो टू एफिशियन्स 1:3? Thank you, Jesus. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with some spiritual blessings. Some. कोण all म्हणटा? कितें सारकें? all or some? All. Praise God. Thank you, Jesus. Blessed us with all spiritual blessing in the heavenly places in Christ. सो कितें म्हणटा? आमी ब्लेस्ड बी गॉड. आशिर्वादी कोण? देव बाप. कित्याक तेणें आमकां आशिर्वादान बोल्लां. कोणा उद्देशी बोल्लां? जेजू क्रिस्ता उद्देशी बोल्लां. हू हॅज ब्लेस्ड अस. जाणें आमकां आशिर्वादान बोल्लां सगळ्या आत्मीक बेसांवांनी. कोणा उद्देशी बोल्लां आमकां ही बेसांवां? कोणा उद्देशी फावो जाल्यान? जेजू क्रिस्ता उद्देशी. आनी ही आतां बेसांवां खूंय आसा? आमच्या आत्म्यान आहा. सो ही बेसांवां तर आमी पळयतलीं, आमच्या जिवितान अणभवतलीं जाल्यार हें उतर आमी आयकप, उलोवप आनी सोत मानप भोव गरजेचें. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. गॉड हॅज ब्लेस्ड अस म्हणटा. आमकां सगळ्या आशिर्वादान ऑलरेडी बोल्लें. आतां हें उतर ब्लेस्ड आहा तें कितें? ब्लेस्ड म्हटल्यार कितें? आशिर्वादान बोल्लेली. प्रेज गॉड. ब्लेस्ड म्हटल्यार एम्पावर्ड बाय गॉड टू सक्सीड इन एवरी एरिया ऑफ अ लायफ, ऑर टू हॅव गॉड कायंड ऑफ रिजल्ट. देवा भाशेन आमच्या जिवितान आमी कार्य पळयतलीं जाल्यार आमकां तें बेसांव म्हटल्यार तें. प्रेज गॉड. एम्पावर्ड बाय गॉड टू हॅव गॉड कायंड ऑफ रिजल्ट्स. देवा भाशेन आमी रिजल्ट पळयतलीं. तें जावन आसा एक बेसांव. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सो हें बेसांव जें आहा, बेसांवां जीं आहा, जी आत्म्यान आहा, ती आमकां जेजू क्रिस्ता उद्देशी फावो जाल्यान. प्रेज गॉड. सो आतां आत्म्यान आहा जाल्यार ती आमी तर आमच्या फिजिकलान पळयतलीं जाल्यार हें उतराचेर आमचो नियाळ जावपाक जाय. हें उतराचेरूच आमची चिंतना घडोवपाक जाय. हें उतरूच आमी उलोवंक जाय, सोत मानूंक जाय, नियाळ करूंक जाय. दिसांनी रात आमी तेजेरूच नियाळ करपाक जाय. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. बेसांवांनी बोल्लां म्हणल्यार आमी आनी कितें करपाची गरज ना. आमी सोत मानून घेवंक जाय. आमी सोत मानपाक जाय.
की ही बेसांवां म्हाज्या आत्म्यान आहा आनी हांव सोत मानता की आतां हांव ही अणभवता म्हाज्या जिवितान. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. कॅन वी गो टू नेक्स्ट? आतां हिंगासर कितें म्हणटा, अकॉर्डिंग एज ही हॅज चोजन अस इन हिम बिफोर द फावंडेशन ऑफ द वर्ल्ड. सो देवान आमकां केन्ना विचून काडल्या? संवसार रोसच्या आदीं. पयलें देवान कितें रचलें? स्वर्ग आनी संवसार. मागीर तेणें कितें रचलें? सगळें आमकां कितें गरजेचें आहा पळय तें रचलें. आनी मागीर कोणाक रचलो निमाणो? मनशाक रचलो. पूण हिंगासर कितें म्हणटा? अकॉर्डिंग एज ही हॅज चोजन अस इन हिम बिफोर द फावंडेशन ऑफ द वर्ल्ड. म्हटल्यार कितें? संवसार रोचच्या आदीं देवान आमकां विचून काडल्या. सिस्टर कोंकणीन वाच. That we should be holy and without blame before him in love. So कितलो व्हडतो देव हो. देवान आमकां संवसार रोचच्या आदीं आमकां विचून काडल्या. आमकां पासून ताणें रोचूंक नासली तेन्नाची वळख न्हय, संवसार रोचच्या आदीं. प्रेज गॉड. कितली बरी गजाल. आनी जोरी तर देवान आमकां संवसार रोचच्या आदीं विचून काडल्या जाल्यार तो देव आतां आमचेर विसर घालतलो ना. प्रेज गॉड. सिस्टर रीड. संवसार रोचच्या आदीं ताणें क्रिस्ता सोवें आमकां माये मोगान विचून काडली. संवसार रोचच्या आदीं आमकां माये मोगान विचून काडली. कोही आमकां विचून काडली? माये मोगान. केन्ना विचून काडली? संवसार रोचच्या आदीं. फुडें वाच. पवित्र आनी पातकां मेकळी ताचे मुखार आसून आमी. पवित्र आनी पातकां मेकळी. पवित्र आनी पातकां मेकळी आमी आसपाक देवा मुखार. फुडें वाच. 5. ओके. Verse 5. ओके. पोतून वाच. 4th one. संवसार रोचच्या आदीं ताणें क्रिस्ता सोवें आमकां माये मोगान विचून काडली. पवित्र आनी पातकां मेकळी ताचे मुखार आसून आमी. कंटिन्यू नेक्स्ट. ओके. आसूं आमी. ओके. प्रेज गॉड. सो हिंगर कितें म्हणटा? अकॉर्डिंग एज ही हॅज चोजन अस इन हिम बिफोर द फावंडेशन ऑफ द वर्ल्ड दॅट वी शूड बी होली. पवित्र. कित्याक तेणें तेजी येवजण आमकां इचून काडपाक कित्या खातीर आसली? आमी पवित्र आसपाक. पवित्र आनी पातकां मेकळी. प्रेज गॉड. पातकां मेकळी आमी आसचे खातीर देवान आमकां संवसार रोचच्या आदीं विचून काडली. म्हणजे जेन्ना आमी आमच्या आवयच्या कुशव्यान जल्माक येयल्लीं तेन्ना पासून तेज्या पयलींसून. सो आमी जी आतां आहात तो देव आमकां संवसार रोचच्या पयलीं देवान आमकां विचून काडल्या. सो आमी आवयच्या कुशव्यान पासून जल्माक येयल्या ती उपरांतली गजाल. प्रेज गॉड. सो कितलो व्हडतो देव आमचो. कितलो काकलुतसार देव आमचो. कित्याक तेणें आमकां विचून काडली आमी पवित्र आनी पातकां मेकळी आसचे खातीर. कोणा मुखार? देवा मुखार. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. होली अँड विदाउट ब्लेम बिफोर हिम इन लव. मोगान आमी पवित्र आनी पातकां मेकळी आसचे खातीर देवान आमकां विचून काडली. सो जेन्ना आमी आवयच्या कुशव्यान पासून तांकां न्यूज गावलो की आमी आवयच्या कुशव्यान जल्माक येवपाची आहा तेज्या आदींसून देवान आमकां विचून काडल्या. सो ही आमची आवय बापूय पासून आहा तेज्याकीन व्हडतो मान आमी देवाक दिवपाक जाय. कित्याक देवान आमकां पयलीं विचून काडल्या. तेजो प्लॅन आमच्या जिविताक आसलो म्हणून तेणें संवसार रोचच्या आदीं म्हाका आनी तुका विचून काडला. कित्याक आमी पवित्र आनी पातकां मेकळी आसचे खातीर देवा मुखार आमी पवित्र आनी पातकां मेकळी आसचे खातीर. जोरी तर देवान आमकां त्या टायमार विचून काडल्या पवित्र आनी पातकां मेकळी आसचे खातीर जाल्यार आमी आजून पासून आमी कित्याक म्हणटा आमी पातकान आसा म्हणून. प्रेज गॉड.
थँक्यू जीसस. देवान आमकां विचून काडल्या त्या टायमार संवसार घडचे आदी. कॅन यू रीड 5th one, सिस्टर? ताचे दोळ्याळेन फांकता ते मोहिमेची किर्ती करूंक जेजू क्रिस्ता सोवें आपली आपणायलोली भुरगीं आमी जावची म्हणून ताणें आदी फुडेंच थाराव घेतलो अशें ताका बरें दिसलें. हीच ती ताची मोगा येवजण. प्रितीवंता पुता सोवें उदार मोगाचें हें देणें फुंक्या आमकां फावो केलें. सो देवाची मोगा येवजण कितें आसली? आमकां तेजी आपणायलोली भुरगीं मानून घेतलीं तेणें. आमी तेजी भुरगीं मोगाची आपुरबायेची भुरगीं. तेणें आमकां तेजे हेतू कितें आसलो? आमकां अडॉप्ट करपाक, आमकां मानून घेवपाक. पयले स्वातेर तेणें आमकां विचून केन्ना काडली? संवसार रोसचे आदी. कितली बरी गजाल. जेन्ना संवसार रोसचे आदी तो तेणें आमकां विचून काडल्या जाल्यार तो देव आतां आमकां सांडटलो ना. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा, आय वील नेवर लीव यू, नेवर फोरसेक यू. हांव तुका केदीच सांडचो ना म्हणून सोडचो ना. जोरी तर त्या देवान आमकां संवसार रोसचे आदी विचून काडल्या जाल्यार हांव तुमकां खात्रेन सांगता तो देव आमकां केदीच सोडचो ना म्हणून सांडटलो. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. संवसार रोसचे आदी म्हणटा. केदें व्हडते भाग आमकां. कितली बरी गजाल की देवान आमकां विचून काडल्या. आमी आमच्या आवय बापाय उद्देशी जल्माक येयल्या पूण विचून आमकां कोणें काडल्या? आमी आयज आहा जाल्यार कोणा खातीर आहा? देवा खातीर आहा. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. Having predestined us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself according to the good pleasure of his will. So हे सगळें बरेपण जे देवाच्या उतरांतल्यान आहा तें भोगूंक आमकां देवान आमकां आपणायल्यान. तेणें आमकां आपणावून घेतल्या, आपली भुरगीं आमकां केल्या. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. आतां वील म्हटल्यार कितें? वील म्हटल्यार कितें? No. Pleasure of his will. Pleasure of his will. Will म्हटल्यार देवाचेंच उतर. God's word is God's will. सो जें कितें तेच्या उतरांतल्यान बरेंपण आहा, जें कितें आमकां बऱ्याक पडटा तेका लागून तेणें आमकां आपणायल्यान. पूण आमीच तेच्या कडसून पयस वयता. Yes, according to what he has the will for us, and that will ती will म्हटल्यार कितें कोंकणीन जें कितें आमकां तेणें will म्हटल्यार कितें कोंकणीन उतर? खोशी न्हू. Praise God. Thank you, Jesus. No, it is not there. Sister, वाच कोंकणीन पोतून. ताचे दोळ्याळेन फांकता ते मोहिमेची किर्ती करूंक जेजू क्रिस्ता सोवें आपली आपणायलोली भुरगीं आमी जावची म्हणून ताणें आदी फुडेंच थाराव घेतलो. थाराव घेतलो. फुडें कितें आहा? अशें ताका बरें दिसलें. हीच ती मोगा येवजण. हीच ती मोगा येवजण. देवाक कितें बरें दिसलें? तेणें कित्याक लागून थाराव घेतलो? आमकां तेणें आपणावंक. कित्याक तेजें जें उतरान कितें बरेंपण आहा तें आमकां फावो जावच्याक. प्रेज गॉड. हॅविंग प्रिडेस्टिन्ड अनटू अस द अडॉप्शन ऑफ चिल्ड्रन बाय जीसस क्रायस्ट टू हिमसेल्फ. सो जेजू क्रिस्तान तेणें आमकां आपणायल्यान अकॉर्डिंग टू द गुड प्लेजर ऑफ हीज वील. सो हें देवाचें उतर जावन आसता बरेंपणाचें. सो हें देवाच्या उतरान जें कितें तेजी वील आहा ती आमकां कोळीत करपा खातीर. दायज. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. सो हें कितें बरेंपण आहा देवाच्या उतरांतल्यान तें आमकां फावो जावचे खातीर देवान आमकां आपणायल्यान. आमकां तेणें आपणायल्यान. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. 6th one.
6th one, sister, you can read. ताचे दोळ्यालायन फांकता ते मोहिमेची किर्ती करूंक जेजू क्रिस्ता सोवे आपली आपणायलोली सेम हा ते सेम Same, huh? Okay, ingasar was yeah. To the praise of the glory of His grace, wherein He has made us accepted in the beloved. So, कोणा उद्देशी आम्ही आमकां ताणें आपणायला? Beloved कोण? जेजू. तेज्या उद्देशी ताणें आमकां आपणावून घेतल्या. सो आमची जी मोहीम आहा ती आमी कोणाक दिवपाक जाय? टू द प्रेज ऑफ द ग्लोरी. आमची मोहीम आहा, आमची वाखाणणी आहा ती आमी ताजे कुरपेक दिवपाक जाय, दोयाळायेक. वेर ही हॅज मेड अस एक्सेप्टेड. तेज्या दोयाळायेक लागून आमकां जेजू क्रिस्तान देव बापान आमकां आपणायल्यान, आमकां मानून घेतल्या. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. आणि 7th one. In whom we have redemption through His blood. So आमकां आमी रिडीम कोही जाल्या? तेज्या रोगतान. प्रेज गॉड. In whom we have redemption through His blood. आतां रिडेम्पशन म्हटल्यार कितें? आमकां रिडीम केल्या. Galatians 3:13 कितें म्हणटा? Christ has redeemed us from the curse of the law. He himself became a curse for us. सो जेजू क्रिस्तान आमकां ती फ्रिडम दिला, सुटका दिल्या. जें कितें शिराप आसलें तें तेणें आपल्याचेर घेतलां. जाल्यार आमी आनीक शिरापान आसा? नाल्यार जेजू क्रिस्त येवन कसलो फायदो? जेजू क्रिस्त आमचे शिराप घेवन मेलो म्हणटा खुस्सार. जें कितें आमकां आसलें तें तेणें आपल्याचेर घेतलें. प्रेज गॉड. इन होम वी हॅव रिडेम्पशन थ्रू हीज ब्लड. सो आमकां हें सुटका कशे भशेन मेवल्या? तेज्या रोगतान मेवल्या. द फॉरगिवनेस ऑफ सिन्स. सो जेन्ना आमी काकलूत म्हणून शिकतालीं तेन्ना तें जें कितें आमकां खास्त आसली, फावो आसली, तेजे बोलतेक आमकां देवान कितें दिलां? फॉरगिवनेस. सी, द फॉरगिवनेस ऑफ सिन्स. सो आमचें जें पातकांचें जें फारीकपण आसलें तें जेजून आपल्या रोगतान केलां. एकदां आमकां तेणें त्या पातकांतली आमकां तेणें फ्रिडम दिला, सुटका दिल्या. जरी तर जेजू क्रिस्त येवन तेज्या रोगतान तेणें फारीक केलां, जाल्यार आमी आनीक आतां कितें आहा की आमी फारीक करूंक जाय? जेजून ऑलरेडी केलां, आपल्या रोगतान केलां फारीकपण. सो आमचें काम फकत सोत मानून घेवपाक, आमी तें मानून घेवपाक. प्रेज गॉड. अकॉर्डिंग टू द रिचीज ऑफ हिज ग्रेस. कोणा उद्देशी केला? दोयाळाची जी गिरेस्काय आहा तेज्या उद्देशी जेजून आपल्या रोगतान आमकां कितें केलां? आमच्या पातकांचें फारीकपण केलां आनी आमकां बोगसोणें दिलां. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. कॅन वी गो इन AMP? In him we have redemption through his blood, forgiveness and complete pardon of our sin. So आमकां एक कंप्लीट आमकां सुटका मेवल्या. कोणा उद्देशी मेवला? जेजू क्रिस्ता उद्देशी मेवला. तेणें आपल्या रोगतान आमचे जे पातकांचें जें फारीकपण आसलें तें तेणें आपल्या रोगतान फारीक केलां. सो आमी आतां पातकी उरल्या ना. तेज्या रोगतान तेणें फारीकपण केलां. जें आमकां खास्त आसली ती देवान आमकां फावो करूंक ना, पूण तेज्या बोलदेक आमकां बोगसोणें दिलां. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. इन हिम वी हॅव रिडेम्पशन, दॅट इज आ डिलिव्हरन्स. डिलिव्हरन्स म्हटल्यार कितें? सुटका. आमी आतां फ्री आहात. कोणाक लागून आमी फ्री आहा? जेजू क्रिस्ताक लागून. कित्याक तेणें जें आमच्या पातकांचें फारीकपण आसलें तें तेणें आपल्या रोगतान फारीक केलां. डिलिव्हरन्स एंड साल्वेशन. साल्वेशन म्हटल्यार कितें? साल्वेशन म्हटल्यार कितें? सोडवण. आमकां एक फूल पॅकेज आमकां देवान जेजून दिल्या. देव बापान आपल्या तेज्या पुता उद्देशी दिल्या. ते आमकां फावो कशी जालें? जेन्ना तें पातकांचें फारीकपण आसलें तें तेणें रोगतान केलें आनी तेज्या उद्देशी आमकां आतां एक फूल पॅकेज आमकां साल्वेशन मेवलां. प्रेज गॉड. सोडवण मेवल्या.
Praise God. Thank you, Jesus. Through his blood, which paid the penalty for our sin. So जे फारीकपण जेजून केला आपल्या रोगतान ते कित्याक लागून केला? आमकां एक फारीकपण करूंक जाय आसलें आमच्या पातकाचें. And resulted in the forgiveness. तेणें ते पातकांचे फारीकपण केलें म्हणून आमकां तेजे बदले कितें मेवलें? बोगसोणें मेवलें. दॅट रिजल्टेड म्हणटा म्हणजे तेणें तर फारीक करूंक नासलेलें आपल्या रोगतान जाल्यार आमकां हें बोगसोणें जें आहा तें आमकां फावो नासलें. पूण तेणें आमकां त्या रोगतान फारीक करून तेज्या वाट्याचें आमकां बोगसोणें दिलें. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. एंड कंप्लीट पार्डन फॉर आवर sin in accordance with the riches of his grace. So आमकां पूर्ण तोरी आमकां सुटका देवान जेजून दिल्या आपल्या रोगतान. आमच्या पातकांची सुटका ऑलरेडी जेजून दिल्या. आमी आनी कितें करूंक जाय? पूण जायते फावटी आमकां दिसता न्हू आमी कितें तरी करूंक जाय. ह्या पातकान आमी पडला म्हणून आपण कितें तरी करूंक जाय. आमी फकत सोत मानूंक जाय की जेजून कशे भाशेन आपल्या रोगतानसून आमकां हें सगळें डिलिव्हरन्स दिलां. आमकां सोडयल्या. आमकां आख्खी सोडवण दिल्या. आमकां फावो नासली पूण तेणें आपल्या रोगतान ती फारीक केल्या म्हणून आमी आयज तितून अणभव घेता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सो देवान तर आमकां विचून काडल्या संवसार रचच्या आदीं तेजी एक येवजण आसली आमचे थंय. जाल्यार तो आतां आमकां सोडटलो? कसलें सिट्युएशन येता तेन्ना तो आमकां सोडटलो? आमकां नाकारतलो? ना. तो नाकारचो ना. कित्याक तेजें उतर म्हणटा ही वील नेवर लीव अस नॉर फोर्सेक अस. तो आमकां केदींच सांडचो ना म्हणून सांडचोय ना. तो आमकां केन्नाच सोडचो ना म्हणून सांडचो ना. प्रेज गॉड. सो हेजेर आमी थीर रावया. ही जी आमकां शिकवण आमकां देवान आमकां बरे भाशेन सोजमणी दिल्या हेजेर आमी थीर रावया. कसलेंच आमच्या जिवितान कितेंय येवं आमी ह्या उतराक खालती रावया. ह्या उतराक आमी पयलो वयलो जागो दिवया. न्हय सैतानाच्या फोटीक पडोंक. कित्याक सैतान येता चोरूंक मारूंक आनी इबाड करूंक. पूण जेजू क्रिस्त येयला आमकां सुभामपणाचें जिवीत दिवंक. आनी हें सुभामपणाचें जिवीत आमी भोगता जाल्यार तेज्या रोगतान तेणें फारीक केलां म्हणून आमी हें जिवीत आयज अणभवता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सोजमोता. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो कितें गरजेचें आमच्या जिवितान? सोत हें उतर. ह्या उतरानूच सगळें आसा. देवान आमकां सगळ्या बेसांवांनी पासून बोल्ल्या त्या उतरांतल्यान आमकां कळीत जाता. जर तर हें उतर आमच्या दोळ्या मुखार ना, हें उतर आमच्या वोटाचेर ना जाल्यार कसलें उतर आमच्या वोटाचेर आसतलें? फकत संवसाराचें. आनी संवसाराचें जेन्ना उतर आहा तेन्ना कोण येता आपल्यो फोटी घेवन? सैतान येता. पूण आमी उगडास दवरपाक जाय जेजू क्रिस्त येयला आमकां सुभामपणाचें जिवीत दिवंक. आनी हें जिवीत तर आमी अणभवतलीं जाल्यार आमकां ह्या उतराची गरज. ह्या उतराचें नियाळ करप, हें उतर उलोवप. कित्याक आयज आमकां कळीत जालां की जेजूच्या रोगतान तेणें आमकां आमच्या पातकाक लागून जें फारीकपण आसलें तें आपल्या रोगतान केलां. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सोजमोता. सो हेजेर आमी नियाळ करया. हांव स्वत म्हणटा तुमकां ही सोजमणी पवित्र आत्म्यान बरे भाशेन दिल्या म्हणून. थँक यू जीसस. हालेलुया. आनी जेन्ना आमी ह्या उतराचेर नियाळ कोत्ता हें उतराचेरूच आमचो फोकस आसता तेन्ना जी देवान आमकां जी दयाळाय आनी शांती आनी काकळूत जी उपोटपणी दिल्या ती आमी आमच्या जिवितान अणभवतलीं. प्रेज गॉड. पूण ह्या उतराची आमकां गरज. हें उतर आमच्या जिवितान आमी पयलो आनी वयलो जागो दिवपाक भोव गरजेचें. प्रेज गॉड. कितेंय आमच्या जिवितान येयले पासून जाल्यार आमी हालचे न्हय, आमी निराशी जावचे न्हू. कित्याक आमकां व्हडल्यांतलें व्हडलें सोत म्हटल्यार देवाचें उतर. ह्या सोता बरोस आनीक सोत ना. प्रेज गॉड. आनी एकूच आमच्या मतीन दवरया की ज्या देवान आमकां संवसार रचच्या आदीं विचून काडलें जाल्यार तो देव आमकां केन्नाच सोडचो ना म्हणून सांडचो ना. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस.
हालेलुया. सो हेजेर मातसो नियाळ करात. आमी हिंगासर बंद करया. मातसो नियाळ करात. थोडो वेळ आमी आर्गांनी वाखाणणेचें मागणें करया. आर्गां तुका बापा, वाखाणणी तुका बापा. थँक्यू जीसस. थँक्यू होली स्पिरीट. आर्गां तुका बापा, वाखाणणी तुका बापा ह्या शिकवणे खातीर. कितलो व्हडतो देव तूं. तुवें आमकां संवसार रोजचे आदी तुवें विचून काडलें. तुवें आमकां तुजी आपणायिल्लीं भुरगीं केल्याय. कित्याक आमी पवित्र आनी पातकां मेकळीं आसचे खातीर आनी त्या पातकाक लागून जे फारीकपण आसलें तें तुवें तुज्या रोगतान केलाय. आर्गां तुका बापा, वाखाणणी तुका बापा. आमी तुका आर्गां दिता. आमी तुका वाखाणटा तुज्या पुता खातीर. कित्याक तुज्या पुताक धाडून तुवें आमकां सुभामपणाचें जिवितान, उपोट जिवितान भरलाय. हें उतर जावन आसा जिवें. ह्या उतराक पदवी आहा. जें कितें आमच्या जिवितान येयल्लें तें आमी सोत मानता की येद्या वेळार तेजो नाश जाला म्हणून. कित्याक हें सोत आतां आमच्या जिवितान भितर सरलां. जे दुबान आमी आहलीं, जी आमी शांती अणभवून आसलीं, पूण ह्या उतरान आमी शिकल्या की देवान आमकां दयाळायेन आनी शांतीन उपोट भरल्या. पूण ही शांती वाडटली आनी चडटली जाल्यार ह्या उतराची आमकां भोव गरज. ह्या उतरान जी जाणवाय आमकां मेवता त्या जाणवायेंतल्यान ही जी दयाळाय आहा, ही शांती आहा, ती वाडत वेता. तेजो वाड जाता आमच्या जिवितान. आनी ती जितली वाडटा तितलें आमच्याय जिवितान आमी हें देवाचें उतर अणभवता. हें उतराचेरूच आमी थीर रावता. आर्गां तुका बापा, वाखाणणी तुका बापा. ही जी सगलीं भाव भयणां हिंगोर एकठावल्या तुजें उतर आयकोंक. आनी जी 4 दीस हिंगोर आसतलीं ते तुज्या सांगाता. ती वेळ सारूंक येयल्या. तुका ओदीक आनी ओदीक तुजी वळख घेवंक ती हिंगासर आयल्या. तुजें उतर जावन आसा सोत. ह्या सोतावून आनीक कसलेंच सोत ना. आर्गां तुका बापा, वाखाणणी तुका बापा. आनी तुज्या उतरार आमी पात येता की तुजें उतर म्हणटा तूं केदीच आमकां सोडचो ना म्हणून सांडचो ना. आमी तुका आर्गां दिता आनी वाखाणटा. कित्याक तुवें आमकां विचून काडल्या ह्या संवसार रोजचे आदी. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हें मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवी कोत्ता.